बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एका नव्या महिन्याची सुरुवात, तो जावन आसा ऑगस्टचो म्हयनो. पयलो दीस सद्याकाळाच्या 18व्या हप्त्याचो सोमार. ऑगस्टच्या पयल्या तारीखेर आमी अल्फोन्स मारिया लिगोर हाचे स्मरण समारंभ. कोण तो मोठ्यान सांगचे जाल्यार एक बिस्प आणि पवित्र सभेचो दोतोर, बिशप अँड डॉक्टर ऑफ द चर्च. सप्टेंबराच्या 20 आणि 7 तारीखेर 1696 इसवेंत तो इटलींत जल्मता. तरणाटपणार तो एकलो लॉयर जावन आसलो, वकील. एक भोव प्रमुख केज तो जुस्तलो आणि ह्या केजींत तो सोलवलो. आणि ह्या संदर्भात ते काम जे कितें तो करतालो मुखारून व्हरूंक ताका नाका जालें. आणि ती व्याप्त सोडून तो एक याजक जालो. याजक जाल्ले उपरांत ताची प्रख्याती सगळ्यान वाडली, प्रत्येक जावन एक बरो शिकोणदार जावन. ताणे एक धार्मिक मेळ घडलो. त्या मेळाक आज आमी रेदमतरिस्त म्हणटा. रेदमतरिस्त मेळाचे याजक, रिडेम्पटरिस्ट. आणि हांचे प्रमुख काम जावन आसले मिशनरी वावर करचो, प्रत्येक जावन हडलेनी. 1748 इसवेंत ताणे एक अपुर्बायेचो आत्मीक बूक बरयलो, नैतिकते विशयी, ऑन मॉरल थिओलॉजी. 1762 इसवेंत ताका इटलीच्या एका दियेसीसचो बिस्प जावन नेमक केलो. त्या संदर्भात त्या दियेसीसींत जायते समस्या आसले. सांगतच ताणे घडलेल्या धार्मिक वडींती जायते समस्या आसले. आणि हाचे वरवीं ताका जायते कश्ट सोसूंक मेळ्ळे. एककडच्यान निराशाय उपजली, पूण ताणे विश्वास सांडलो ना, धैर्य सोडले ना. आणि अखेरेक ऑगस्टच्या 1 तारीखेर 1687 इसवेंत 90 वर्सां प्रायर, 90 वर्सां प्रायर तो शांतीन अंतरत. 1839 इसवेंत ताका सांत म्हणपा सारलो. आणि 1871 इसवेंत पवित्र सभेचो दोतोर, डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हूण ताका वोलायो. सा अल्फोन्स मारिया लिगोर आमा पासोत विनंती कर. भोवन न्ही भणीनो, आमी आमचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर मुखारून व्हरता. प्रत्येक जावन प्रवादी जेरेमियाच्या पुस्तकाचेर. प्रवादी जेरेमियाच्या पुस्तकांतले वाचो. अध्याय 20 आणि 8 वळी 1 तावन 17 पर्यंत. त्याच वर्सा जुदाच्या राया जेदेकियाचे राजवडकेच्या आरंभाक, म्हणजे 4थ्या वर्साच्या 5व्या महिन्यांत आजूराचो पूत हनानिया
गिबेयोन गावनचो प्रवादी याजकां आनी सगळे पोरजे हुजीर सर्वेस्पराच्या मंदिरांत म्हजे कडेन अशें उलयलो. दळबारांचो सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें म्हणटा, हांवें बाबिलोनाच्या रायाचें जूं मोडलां. बाबिलोनाच्या राया नेबुकदनेझरान ह्या जाग्या वयलीं व्हेल्लीं ती सर्वेस्पराच्या मंदिराची सगळीं आयदनां हांव 2 वर्सां भितर ह्या जाग्यार परतून हाडटलों. आनी हांव जेहोयाकीमाच्या पुता जुदाच्या राया जेकोनियाक आनी बाबिलोनाक गेल्ल्या जुदाच्या सगळ्या निर्वसितांक आनी जाग्यार परतून हाडटलों. उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक हांव बाबिलोनाच्या रायाचें जूं मोडतलों. तेन्ना जेरेमाया प्रवाद्यान सर्वेस्पराच्या मंदिरांत एकठांय जाल्ल्या याजकां आनी सगळे पोरजे हुजीर हनानिया प्रवाद्याक जाप दिली. जेरेमाया प्रवाद्यान ताका म्हळें, आमेन. सर्वेस्पर अशें करूं, तुवें प्रवाद करून सांगल्याय ती उतरां सर्वेस्पर शाती पावूं आनी सर्वेस्पराच्या मंदिराची आयदनां आनी सगळ्या निर्वासितांक बाबिलोनांतावन परतून ह्या जाग्यार हाडूं. पूण आतां तुज्या आनी तुजे पोरजेच्या कानान पडा सारकें हांव सांगूंक वेतां तें उतर आयक. पुर्वितावन तुज्या आनी म्हज्या आदीं येवन गेले त्या प्रवाद्यांनी जायत्या देशांचेर आनी व्हड व्हड राजांचेर झुजू, दुकोळ आनी मारीची पिडा येतली म्हणून प्रवाद करून सांगले. पूण कोण एकलो प्रवादी शांती येतली म्हणून प्रवाद करून सांगता जाल्यार ताचें उतर खरें जाता तेन्ना मात्र सर्वेस्परान ताका खरेंच धाडला म्हूण मानून घेवंक जाता. तेन्ना प्रवाद्यान जेरेमियाच्या खांदार आसलें तें जूं काडलें आनी तें मोडलें. आनी हनानियान सगळे पोरजे मुखार म्हळें, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, 2 वर्सां उपरांत हेच भाशेन हांव बाबिलोनाच्या राया नेबुकदनेझराचें जूं मोडतलों आनी सगळ्या राष्ट्रांच्या खांदा वयलीं ती काडटलों. उपरांत जेरेमिया प्रवादी थंयचो गेलो. हनानिया प्रवाद्यान जेरेमियाच्या खांदा वयलें जूं काडून मोडल्या उपरांत हनानिया प्रवाद्यान जेरेमियाच्या खांदा वयलें जूं काडून मोडल्या उपरांत सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियाक पावलें, वच आनी हनानियाक अशें सांग, तुवें रुकोडाचें जूं मोडलें, पूण ताचे सुवातेर तुवें आतां लोंकडाचें जूं करचें पडटलें. कित्याक दळबारांचो सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें म्हणटा, बाबिलोनाच्या राया नेबुकदनेझराची सेवा करतात त्या सगळ्या राष्ट्रांच्या खांदाचेर हांव लोंकडाचें जूं घालतलों आनी ती ताची सेवा करतली. रानवट मनजाती पर्यंत हांवें ताच्या अधीन केल्यात. जेरेमिया प्रवाद्यान हनानिया प्रवाद्याक म्हळें, हनानिया आयक, सर्वेस्परान ताका धाडूंक ना आनी तुवें ह्या लोकांक फुडकीर बरोवसो दिलाय. देखून सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हनानिया आयक, सर्वेस्परान तुका धाडूंक ना आनी तुवें ह्या लोकांक फुडकीर बरोवसो दिलाय. देखून सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांव तुका पृथ्वे वयलो काडून उडयतलो. ह्याच वर्सा तूं मरतलोय, कित्याक तूं सर्वेस्परा विरोध द्रोहाचें उतर उलयलाय. त्याच वर्सा 7व्या म्हयन्यांत हनानिया प्रवादी मेलो.
भूमुगच्या इश्टनो घराची एक परिस्थिती आमच्या मोती भितर आमी हाडया. आता घरांत भुरगीं असतात न्ही, आणि भुरग्यांक खेळाच्यो वस्तू दितात. आता केन्ना भुरगे आयकना त्या वेळार कितें करतात आवय बापूय, तांच्यो खेळाच्यो वस्तू तांचे तावन काडून पयस दवरतात. वा भुरग्यांनी इसारलेलें दिनात. वा आदल्या काळार जाल्यार भुरग्यांक बोडयेची रूस लागयताली. आता हे सकड भुरग्याक बरें जायना. आता भुरग्या तावन खेळाची वस्तू काडून दवरली जाल्यार भुरगे आयकताय? आयकना. भुरग्यान इसारलेलें दिना जाल्यार भुरग्याक खुशी जाताय? जायना. भुरग्याक मारलें जाल्यार तें भुरग्याक बरें जायना. पूण ह्या सर्व संगती मुखांतर आवय बापूय कितें करतात गे म्हळ्यार भुरग्याक एकलिसांव शिकयतात. आता खंयचेय भुरगें बरें केल्ल्या खातीर वा बऱ्यान जियेल्ल्या खातीर, शेगुणी बरीत जिवीत जियेल्ल्या खातीर कोणी शिक्षा दिनात. भुरग्यान कली चूक केली आनी ती चूक तिदवूंक तयार नातल्या वेळार मात्र भुरग्याक असल्या रितीची शिक्षा दितात सोड न्हू. भुरग्यान सांगले बरें आयकल्यार कोणी शिक्षा दिनात. आता असल्या रितीन भुरग्याक चलोवचे मुखांतर आवय बापूय कितें करतात गे म्हळ्यार भुरग्याक एकलिसांव शिकयतात. त्या वेळार भुरग्याक तें बरें लागना जावंक पुरो, पूण खंडीत जावन ताचे मुखांतर तांच्या जिवितांत एक शेगूण वाडता आनी हो शेगूण तांचे जिवीत सुफळ करता. आता हो अनुभव आमच्या मोतीन दवरून आमी आयच्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. हांवें सुरवेर म्हळें आमी जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकाचो नियाळ मुखारून व्हरते आसा म्हणून. आनी आयच्या वाचपांत आमी पळयता दोग प्रवादी, एक हनानिया प्रवादी आनी एक जेरेमाया प्रवादी. आता कसलो कॉन्टेक्स्ट, कसलो सन्निवेश, या संदर्भार बाबिलोनान घरान बाबिलोनाचो राय नेबुकदनेझर ताणें इस्रायलाचेर दाड घाल्या, जुदाचेर, आनी ह्या लोकांक बाबिलोनाक गुलाम जावन व्हेला. घटमुट आसल्यांक, कोण ताका जाय तसल्यांक ताणें थंयसर बंदिवान करून व्हेला आनी थोड्यांक हांगाच सोडला. पूण बेश्टें सोडूं ना, ताणें एक तासोच राय नेमला. काही गोंबे म्हणटात ताका, पपेट राय. म्हळ्यार बाबिलोनाचो राय नेबुकदनेझर कितें सांगता तशें ताणें हांगा चलोवंक जाय. ताणें सांगले बरी आयकूंक जाय. ताचीच खुशी ताणें करचे बरी ना. आपणाचेच लोकांक ताणें कश्टान पळोवंक आसा. आता ह्या संदर्भार हनानिया म्हणटा की आळे तुमचे कश्ट सकड बेगीनच परिहार जातात, देव तुमकां बेगीनच सुटका दिवचार आसा म्हूण. एका रितीन पोकळ भरवोसो हो दितालो. तशें म्हणटाना तो एक नीज प्रवादी न्हय म्हणून हांगासर आमकां कळटा. पूण जेरेमाया म्हणटा की
तुम्ही आता कष्टांत आसात वय आणि हे कष्ट तुमका नाकात वय आणि हनानियन सांगचे बरी हे कष्ट वेगीनच परिहार जाल्ले तुमका जाय आणि म्हाकाय जाय. पूण उडास दवरा, हे कष्ट देवान तुमचेर बेस्टेन्स धाडूंक नात. कित्याक धाडल्यात? तुम्ही देवाच्या उतराप्रमाणे चलोवंक नात. तुम्ही ताणे दाखोवन दिल्ले वाटेन चलोवंक नात. ताणे धाडिल्ल्या प्रावादींक तुम्ही तिरस्कार केल्लो आसा आणि ह्या सर्व कारणांक लागून देवान तुमचेर ही शिक्षा धाडल्या. त्या देखून तुम्ही ही शिक्षा अनुभव करूंकच जाय आणि अनुभव करताना तुमका तुमच्या पातकांची वळख जातली आणि ती तुम्ही पातका रडल्ल्या शिवाय तुमका सोडवून ना. आणि हे इस्रायल परजेच्या चरित्रेंत आमकां पळोवंक मेळटा तो वळतो. केन्ना इस्रायल परजा देवाचेर उपराडटा तेन्ना तांचो वैरी राय येवन तांकां धाड घालता आणि ही धाड घालूंक देव सोडटा आणि तांकां गुलाम जावन वेल्ल्या वेळार त्या कश्टांत तांकां तांच्या पातकांची वळख जाता. ते पातकां वळखून घेतात आणि केन्ना पातक वळखून जिणी बदलतात तेन्ना देव तांकां सुटका दिता. आणि तेंच हांगा प्रावादी जेरेमाया म्हणटा, जर तुमकां हे गुलामपण अनुभव करूंक मेळना जाल्यार ते देवा वरवीं न्ही, बदलाक तुमचे वरवीं. आणि तुम्ही पातक वळखून जिणी बदलल्या शिवाय हे गुलामपण तुमचे तावन वेचेना. आता ही शिकवण जेरेमाया प्रावाद्यान दिल्ली हनानियाक बरी लागली ना. आणि देवान कितें केल्लें म्हळ्यार जेरेमाया प्रावाद्याक सांगलेले, तुज्या खांद्यार एक नांगोर तुवें बांदूंक जाय. नांगोर म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा, गाद्यान कोसताना दोन जोतांक सांगाता तांच्या खांद्यार हो नांगोर बांदतात. तशें म्हणटाना त्या दोनी जोतांनी सांगाता वचोंक जाय. नेगी थोडे पोटी तुमकां कळीत आसतलें, गायरां दुसऱ्यांच्या गाद्याक वचून बात केल्ल्या वेळार दुसऱ्यांच्या जाग्याक रिगोवन थंयसर तांचें कितें आसलें केळंबेगी कृषिगी केल्ल्या वेळार तांणी तशें वसनातले बरी कितें करताले म्हळ्यार त्या गायराच्या गोमटेक वडेक लांकूड बांदताले जडायेक, सो ते उखलून धांवनातले बरे. आता हे लांकूड जावं दी वा हो हे जू जावं दी बरें न्ही. आणि जेरेमाया प्रावाद्याक देवान सांगले, हे तुवें तुज्या खांद्यार बांदूंक जाय. कित्याक एक संकेत की लोकांकी आज असलेच कश्ट आयल्यात. कसले कश्ट? बाबिलोनाची बंदड. बाबिलोनाची बंदड. कित्याक देव ताच्या प्रावाद्या मुखांतर केवळ उतरांनी मात्र उलयनातलो, असल्या संकेता मुखांतरी तो उलयतालो. आणि आता जेरेमाया प्रावाद्यान लोकांचे कश्ट आनीकी लांबतेले म्हूण सांगल्ल्या वेळार हो अनानिया प्रावादी येवन कितें करता की म्हळ्यार जेरेमाया प्रावाद्याच्या खांद्यार आसलो तो नांगोर मोडटा. म्हळ्यार लोकांक सांगूंक अरे जेरेमाया प्रावादी ताच्या खांद्यार हो नांगोर घेवन भोंवतालो, सांगूंक तुमचेर कश्ट आसात म्हूण. पूण पळय, हांवें तो नांगोर मोडला आणि आता हांव तुमकां सांगता की देव तुमचे कश्ट बेगीनच परिहार करतलो म्हूण. आणि तेन्ना जेरेमाया प्रावादी देव म्हणटा, ताणे तुज्या खांद्यार आसलो तो रुकोडाचो नांगोर मोडला न्ही. आता तुवें कितें करचें? आता तुवें एक
लोंकडासो नांगोर तुझ्या खांद्यार घेजे. लोंकडासो नांगोर मोडूंक जायना तितल्या सुलाभायेन. म्हळ्यार कितें? देव सांगतालो की तुमचे कश्ट आनीकी लांब आसात. तुम्ही तुमची जिणी बदलता मुसोर हे कश्ट आसतले. आणि ते कश्ट तुम्ही जिणी बदलिनात जाल्यार आनीकी कश्टांचे जातले. त्या देखून पयले रुखाचो नांगोर आसुल्लो, आतां लोंकडाचो नांगोर. लोंकडाचो नांगोर. भोवन न्ही बडीनो, पळया हांगासर दोग प्रवादी. एकलो देवाचो खरो प्रवादी आनी एक फुडकिरो प्रवादी. आनी फुडकिरो प्रवादी लोकांक कितें आयकूंक जाय आसलें तें सांगतालो तो. तुमचे बेगीनच तुमचे कश्ट बेगीनच सोंपतले, तुमकां तशें जातलें अशें जातलें, तुमी जिणी बदलीचे म्हूण ना, देव तुमचे कश्ट परिहार करतलो म्हणून एका रितीन पोकळ बासोवनी तो दितालो. पूण हांगासर आसा नीज प्रवादी, जेरेमाया प्रवादी, खरो प्रवादी. तो म्हणटा ना, तुमी जिणी बदलल्ल्या शिवाय तुमचे कश्ट परिहार जावचे नात. भोवन न्ही बडीनो, हनानियान अशें लोकांक फटयल्ल्या खातीर, लोकांक वाट सुकयल्ल्या खातीर जेरेमाया प्रवादी म्हणटा, तूं एका वर्सानच मरतलोय. कित्याक? लोकांक खरी वाट तुवें दाखोवनाय. जे कितें देवाचो संदेश आसा तो तुवें परगट करूंक नाय. आनी तशेंच जालें. पळया देवान कशें ह्या फुडकिऱ्या प्रवाद्याक शिक्षा दिली म्हूण. भोवन न्ही बडीनो, उडास दवरया आमी. आमचेर येवचे कश्ट आमकां अनुभव करूंक मेळचो तो तत्वार हे सकड आमकां जिणी बदलूंक आपयता. देवाक आमचे राग आयला म्हणून सांगूंक न्ही, बगार त्या मुखांतर ताचो एक संदेश आमकां आसा. आनी त्या प्रमाणे आमी ह्या संदर्भाचो फायदो उठयलो जाल्यार कितें जाता? आमकां बरें जाता. हर एका कश्ट संकश्टा वेळार, पिडे सोलवणे वेळार देवाचेर शिणी उसारच्या की हाचे मुखांतर देव म्हाका कितें सांगता, हांवें कशें म्हजी जिणी बदलूं, कशें देवाक हांवें वळखूं ही सवाल आमी विचारूंक जाय. आनी तेन्ना हर अवकाश कितें जाता? आमकां जिणी बदलूंक, जिणी सुदारण करूंक आनी देवा थंय येवंक एक अवकाश जाता. आमचे भोंवतणी अनानिया तसले जायते फुडकिरे प्रवादी आसतले, सूख शिकोवन दिवचे. पूण तांचें कान आमी तांकां कान दिनासतना आमी देवाचेर पातयेवन जिवंक, देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक, तें कश्टांचे जाल्यार त्या प्रमाणे जिवीत मांडून हाडूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. हो संदेश आयच्या वाचपांत आमकां मेळटा. भोवन न्ही बडीनो, बायबलांत 150 कीर्तन आसात. ह्या सर्व कीर्तना पैकी लांब एक कीर्तन आसा, तें जावन आसा 119 119. क्विजान हे सवाल विचारल्यार तुमी उडास दवरूंक जाय. सर्व कीर्तना पैकी लांब कीर्तन 119. आनी हे कीर्तन प्रत्येक जावन त्या कीर्तनाचो आयचो वांटो
देवाच्या मोगांत देवाच्या जाणवयेंत वाडचे मुखांतर जे कितें आमकां बेसांवां राखून आसात त्या विशयी तें कीर्तन उलयता. तर आतां तें कीर्तन आमी भक्तीपणान मागया. श्लोक. सर्वेस्परा शिकय म्हाका तुजी नियमां. सर्वेस्परा शिकय म्हाका तुजी नियमां. फोटकी रे वाटे वयलो म्हाका पयस कर. तुज्या धर्मशास्त्राची समजोणी उपकार करून म्हाका दी. म्हजे जिबे वयले सताचे उतर काडी नाका, कित्याक तुजे उपादेश हांव पातयेता. सर्वेस्परा शिकय म्हाका तुजी नियमां. तुजी भयभक्ती आसलेले म्हजे तें परतून तुजी विधी नियमाची समजणी घेवन दीत. तुज्या नियमा प्रमाणें चलून म्हजें काळीज सुखी विणें जावं दी. तेन्ना म्हाका लज भोगची ना. सर्वेस्परा शिकय म्हाका तुजी नियमां. खोटे मनीस म्हजो नाश करूंक पारोत करतात, तरी म्हजें मौन तुजी कुशी नियाळीत आसा. तुज्या विधी नियमाक पाठ करून हांव चलोवंक ना, कित्याक तुवेंच म्हाका ताची समजणी दिल्याय. सर्वेस्परा शिकय म्हाका तुजी नियमां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भडिनो, फाटल्या वर्सांनी आमी हर एका वर्सा बायबल डायरी छापतां, कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेंत. ह्या डायरेर हर एका दिसाची वाचपां, पयलें वाचप, दुसरें वाचप, कीर्तन, त्या वाचपांचेर नियाळ, मागणें, त्या त्या दिसाच्या सांताची जिणी, सांताची फोटो आनी सुरवेर हर एका दिसा आमी मागोवंक जाय ती मागणी, सांताची नोवेना, हें सक्कड आमी छापतां. आनी ह्या डायरेंत आमी तुमची नांवां छापतां. म्हळ्यार तुमच्या जल्माच्या दिसाक, काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भार वा कुटुंबांत कोणी देवादीन जाला जाल्यार तांचो उडास काडून. आनी ह्या नांवा फाटल्यान आमी 1,000 रुपये कलेक्ट करता. हाका म्हणटात पेड स्पॉन्सर म्हूण. बायबलाच्या डायरेची पानां स्पॉन्सर करची. आतां हाचे मुखांतर जमो केल्लो पयसो आमी कितें करता गे म्हळ्यार आमी दोळे दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकपाक स्कॉलरशीप दिता. आनी आदल्या वर्सा सुमार 10 लाख रुपये आमी असल्या बऱ्या कामाक खर्चिल्यात. येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करता. तुमी ह्या वर्साय तुमचें बरें मन दाखोवन हे पेज स्पॉन्सर करीचे म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करता. ऑगस्टाच्या 15 तारखे पयलें तुमची नांवां तुमी दिवंक जाय. खंयचे दीस तुमी स्पॉन्सर करतात त्या दिसा कसली नांवां आमी थंयसर छापिजे आनी तुमचो एड्रेस, कित्याक म्हळ्यार तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी ते डायरी तुमच्या घरा धाडून दिता. तुमी उपयोग करयेत तशेंच तुमी ते हेरांक धाडून दिवयेत, तुमच्या कुटुंबाच्यांक गिफ्ट दिवयेत. त्या देखून हे सर्व विशय तुमी म्हाका व्हॉट्सअप करचे. डेट्स, नांवां आनी तुमचो एड्रेस. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिरिल लसरादो विटला मंगळूरतावन, फेविन मास्कुरेनस मेलबोर्न तावन, नोएल टेल्लिस बोरिविली मुंबई तावन, सिल्वेस्टर लोबो बोरिविली मुंबई तावन, एविटा आनी डोविटा लोबो बेंगलूर आतां कॅनडा तावन, जेसिंता डी अल्मेडा ब्रह्मावर तावन, मेबल लोबो किन्निगोडी मंगळूर तावन,
ब्रदर फ्लेमिंग डिसूजा आणि सिस्टर इमॅक्युलेटा दोगांय करमिलीत. नेल ब्रिट्टो मुंबयतां जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. सांगतच देवदेन ब्रदर मौरिस फोन्सेका करमिलीत हाका सर्वीस पर देव सस्नीक विषय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. उडास दवरा बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक. तर फाल्यां परत मेळटा. मोग असो.